नमस्कार गोंयकारांनो. ओके, आयज हांव सारको मारगांव म्युनिसिपालिटी कडेन आहा. ओके, जी आपली आमची म्युनिसिपालिटी आनी तुमकां फाटल्यान दिसता पडटा व्हडली क्रिसमस केलें, डेकोरेशन केलें, ट्री केल्ली आहा. आतां ही क्रिसमस ट्री डेकोरेशन कोण केलां? आमगेले मडगांवचे फामाद सारके उल्हास ज्वेलर्स. ओके, आनी उल्हास ज्वेलर्स म्हणटकच हे हिंदू भाव आमगेले सारके आंतीक सारके नीज गोंयकार म्हणटा ते. आनी तेणें हें क्रिसमस फर्स्ट टायम हें डेकोरेशन हिंगा मडगांवान भितर केलां. जायत लोकांक पयलें आसतलें. ओके, हांव कितें म्हणटा की हे एक उल्हास ज्वेलर्स हेणी एक मॅसेज दिल्या सगळे गोंयकारांक की आमी गोंयकार सगळे एक, आमगेलो कल्चर एक, आमी सगळी फेस्टिवल जावं आमी जावं गणेश जावं दिवाळी जावं क्रिसमस जावं ईद आमी गोंयांत जावं बरोबर सेलेब्रेट करता. आमी कल्चर वेगळो, आमी सगळे एकवटान गोंयकार आहाय, सगळे जावं क्रिस्तांव हिंदू जावं मुस्लीम एकवटान आमी गोंयान भितर आहाय आनी एकमेकाक आदार दिताय, एकमेकाक सपोर्ट करताय. सो उल्हास ज्वेलर्स हेणें फर्स्ट टायम दाखोवन दिलां हिंगा की आमी गोंयकार एक म्हणून आनी व्हडली क्रिसमस ट्री हिंग लायिल्ली आहा उल्हास ज्वेलर्स. सो हे बाकीचे कोण हे आतां गोंया भितर येवन कॉम्युनल दीस सामोन म्हळ्यार झगडीं झुजां जाती भितर, धर्मा भितर, देवा भितर उलयपाक सोदताय, उलयताय देवाचेर, सांताचेर, धर्माचेर उलयताय त्या मनशांक की एक उल्हास ज्वेलर्स तेणें एक मॅसेज दिल्या की आमी सगळे एक गोंयकार. आमकां हिंगा गोंया भितर ना धर्म आनी जात बी तशें कांय ना, आमी मनीसपणान जें येता हें उल्हास ज्वेलरान दाखोवन दिलां. सो म्हजे वाटेन एज अ मडगांवकार, एज अ गोंयकारा वाटेन, एज अ क्रिस्तांव हांव उल्हास ज्वेलराक हांव एक थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा की तुमी एकवटाचेर दाखोवन दिल्ल्या आनी तुजे वरीन तुवें पळय केलें ते भाशेन चोय बाकीच्यांनी जे कोण आहा गोंयान भितर आहा ते कोण गोंया भितर घुसपट घालपाक सोदता गोंयकारां मदें, तेणी हें शिकचें तुजे कडल्यान की क्रिसमस ट्री इतली केलो इतलो व्हडलो बरें इतलो व्हडलो देसपेस केलो. एक मॅसेज दिल्या उल्हास ज्वेलर्स आमगे मडगांवा भितर आहा तेणी एक मॅसेज दिल्या ही बाकीच्यांक जे पळय कोण गोंया भितर घुसपट घालपाक सोदता ही एक तांकां मॅसेज दिल्या आनी उल्हास ज्वेलरा कडच्यान ही त्या लोकांनी शिकचें आनी गोंया भितर सगळे आमी एकवटान रावचे, जावं हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आनी एकवटान एकमेकांक आदार दिवचे आनी पावचे. हे भाशेन आमी जे कितें गोंया भितर जे आहा गोवा इज द ओन्ली स्टेट हे भाशेन बरे भाशेन सगळे आमी आहा हे भाशेन कंटिन्यू दवरचे आनी जे कोण आमी भितर झगडीं झुजां घालपाक सोदतात दुसरे स्टेटींतून येवन तांकां आमी हिंगच्यान दाणावपाचे, सगळे एकवटान मेळून तांकां आमी दाणोवया, तांकां जाग्यार हाडया. तांकां तर रावपाक जाय, तेन्ना बरे भाशेन रावचें आमगे गोंयांत आनी तांकां तर रावपाक नाका जाल्यार आपल्यागे स्टेटीन वयचें जाय तशें करचें, आमकां प्रॉब्लम ना. जय हिंद, जय गोवा, जय मडगांव, जय आग्रा.